तुझे धाम गड्ड्यार ओळूच्या जाग्यार. दोन वर्ष झाले आमदार केदार नायक हांगा आमी आपयल्ले बरें येता आनी तशेंच तेणी पळय आमी तांकां सांगलेल्या प्रमाणे आमकां इल्ली सेट जाय म्हणले दोणां आमकां ती तेणी करून दिली फेरकी अंडर करून दिली ते आमकां तेजे व्हडले ते आमकां तेजे व्हडले उपकार तशेंच तेणी आमकां कितें कितें आनी करून दिता म्हणून ते तेजे देवीक मनान घालचें आनी आमकां करून दिवचें आनी तेचे आनी तेकाय न्हू हेच्या फुडें आमी सगळ्यांनी हातभार घालून तेका फुडें निवडून हाडपाचो हें आमचें काम आसा हें तुमी सगळ्यांनी देवी भुमिकाक नमन करता तुमकां सगळ्यांक प्रणाम करता. तुम्ही सगळे दोन भावीक आपल्या श्रद्धेन हांगासर आयला. एक जेवण तुमचे आयज आसा आनी ही जी आतां तुमकां कितें गरज आसलेली शेड जाय म्हणटो बाकीच्यो कितें गरजो आसा त्यो बाई सदांच तुमकां फुडें सरून करून दिता. सो अशेंच बाईचो हातभार आमचेर आसचो आनी देवीचो आशिर्वादूय आसचो. आनी एक म्हणटा की पोरू लयराई देवीच्या जात्रेक एक वायट गजाल घडलेली. ह्या वर्साक देवी तेजेर लक्ष दितले आनी तशें कांयच घडचें ना अशें हांव देवी कडेन मागता आनी तुमची आतां जात्रा बरे भशेन जातली तितलेंच म्हणटा आनी 2 उतरां सोंपयता. तशेंच लयराई मातेक नमन करून वार्षिक पद्दती प्रमाणे दर वर्सा आमी ह्या माटवान येता आनी जे आमचे सगळे धरून रावल्या हांगा येवन आमी देवीचो आशिर्वाद घेता तेंचो आशिर्वाद घेता. त्याच वर्सा पद्दतीन आयज आमी हांगा आयिल्ले आसा. देवी कडेन मी मागता आनी जशें रमेशान सांगलां आनी सगळ्या धोंड हांगा जे रावल्या तांकांय पांयां पडून की फुडें सुद्दां जी कामां आसतलीं शेड जालीच पूण तेच्या भायर देवळाची आनी थोडी कामां उरल्या ती आमी हातीन घेतलेली आसा. ही शेड आमी जिल्हा पंचायतीच्या मार्फत आनी मागीर सगळें हें ब्युटिफिकेशन काम आसा हे GDTच्या मार्फत घेतलेलें आसा. आनी फुडली जात्रा येवच्या पयलीं आसा तितलें सगळें देवळाचें काम जें आसा तें हांव कंप्लीट करता आनी देवी कडेन मागता की म्हाजे सगळे हांगा जमलेले भावा भयणांक गिरी लोकांच्या सालिगांव मतदारसंघाच्या सगळ्या गोंयच्या लोकांक देवी कडेन मागता की आयुश्य आरोग्य यश दिवचें तेंच्या भुरग्यांकूय आयुश्य आरोग्य यश दिवचें शिक्षण दिवचें आनी सगळ्यांचें बरें करचें देव बरें करचें.